नमस्कार, हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। गोंयान मेळत तशें जमनीचें रुपांतर करतात ताची आड निशीत मारूंक आनी गोंया खातीर नव्या रिजनल प्लॅनांची मागणी करूंक चिंचोणे गांवांत शेंबुरांनी लोक एकठांय जालो। टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग कायद्यान एकान एक बोदोर आडीत रावतात ते राज्याच्या सरकारान बंद करूंक दोर उलोवपी आपणाच्या उलोवपांतल्यान मुखेलपणी ह्या वेळार सांगतालो। त्या भायर मोदीच व्हडल्या प्रोजेक्टाक फायदो जावचो ना हाची खात्री करूंक आनी पर्यावरणाकूय मार बसना जावंक उदरगतीची आदींच येवजण तयार करूंक दवरूंक जाय अशेंय तांच्या उलोवपांतल्यान आयकूंक मेळ्ळें। Hundreds of residents from across the state voiced their concerns against the regional plan and demanded a new regional plan to implement by taking the consent of the people of Goa and Panchayat body. This comes after the rampant hill cutting and land conversions taking place in the state by the government. आता 50 वर्सां आदीं म्हणटा तेन्ना सांबाळूंक ना म्हणून आयज सुसेगाद आमचें गोंय काबार जावपाक पावलां आनी आयज ते 50 वर्सां आदीं उलयताले ते आमकां दिश्टी पडटा कितें जालां तें। सो तेन्ना आमी कॅर करूं ना तेन्ना करूं ना म्हूण आयज आमकां घडोवन येता। सो आयज तेन्ना म्हणटा गोंय सांबाळपाक जाय। आयज क्वेश्चन येयला आतां थिंगा किसन आहलो आमचो डायरेक्टर ताणें इतिहासार गोंय कोण सांबाळटलो पयलीं म्हणटाले गोंय सांबाळपाक जाय आतां कोण सांबाळटलो। आतां क्वेश्चन प्रॉब्लम येयला ते क्वेश्चन येयला आनी गोंय कोण सांबाळटा आख्खें गोंय कोण सांबाळटलो। म्हाका दिसता आख्खें गोंय सांबाळटलो जाल्यार सोगटें एक बरो जावपा ना, सोगट्यांक वचोन गोंय सांबाळपाक जायना। हांव म्हणटा गोंय सांबाळटा जाल्यार एक गांव एक विलेज आहा ते आमी सांबाळटा जाल्यार ते आख्खें गोंय सांबाळटा पावता। आयज कवलो मारलो सोगट्यांक जायते दुसरे गांवचे आहाय कित्याक हो मुवमेंट दुसऱ्या गांवां वचपाक आनी तेन्नाच एकट्यान आपली विलेज आपलो गांव सांबाळलो जाल्यार आख्खें आमचें गोंय सांबाळपाक जाता। धर्मापूरचोच एग्जाम्पल घेवन तुमचे मुखार दवरता 2021 प्लॅनांक आमी जायते फॉल्ट काडलेले 2015 to 17 मध्ये आनी गव्हर्मेंटान 2 पाट तरी रिजनल प्लॅना ऑब्जेक्शन्स ओपन केल्ली आनी आमी मल्टिपल ऑब्जेक्शन्स अभिजीत प्रभुदेसाय आनी टीम आनी सगळे इन्वॉल्व आसले मल्टिपल ऑब्जेक्शन्स फायल केल्ली मल्टिपल अक्रॉस द स्टेट लोकांनी ऑब्जेक्शन्स फायल केल्ली तरी आसतना हे गव्हर्मेंट इनसेन्सिटीव कित्याक तेज उपरांत ते आतां वचोन 16B येयलें 16B कवर जालें 17(2) येयलें आनी आज 39 येयलो आहा। खंयच्यान तेंक रिजनल प्लॅना डिझायन आपल्याक एक कॉर्पोरेट प्रमाणे चलोवपाक जाय हें जायना जाच्याक आमचो एकवटाचीच गरज आहा। एकवट तांकां काबार करूं शकता आनी हेज पयलीं एकवट एकठांय जाले तेन्ना 2 पाट रिजनल प्लॅन ओपन जाला आनी हेज मुखार पळयत जाल्यार आमी एकठांय रावन तांकां हाला घालपा पडले आनी पॉलिटिकल ओरो पडलें आमी म्हणटाय नॉन पॉलिटिकल पूण नॉन पॉलिटिकल जायना 2027 तेन्ना तुमी पॉलिटिकल ओरोन तांकां जबाब दिवचो पडटलो कित्याक हें आयकपा नाय म्हाका दिसना आमी कोर्टांनी एंड जातलें पडलें हें मॅटर कोर्टांनीच एंड जातलें। आमगे धर्मापुरा जे उदक वता तुमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा जाखलीबान एरिया उदक वता लेफ्टा वयतना डॉक्टर डेनिसा ऑपोजिट ती एरिया इतली सेन्सिटीव एरिया आनी फ्लडिंग एरिया पूण 2021 प्लॅनाचेर अराउंड 6 to 10,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड शेतां सेटलमेंट एरिया नानू रिसॉर्टा दिलो आहाय। सो हे सगळे ऑब्जेक्शन्स इन प्लेस आहाय आमगे MLA साहब पूण आमी मागताय न्यू प्लॅन फॉर डिमांड फॉर अ न्यू प्लॅन बाय पीपल्स कन्सेंट बाय विलेज कन्सेंट पंचायत पार्टिसिपेशन ग्राम सभा पार्टिसिपेशन हे गोंय पळय चलता सांकवाड विकले बिचोल विकले रेसमार्ग विकले आनी आतां तुमचे एरियान व्हडलो रोस केला फुडल्या प्लॅनाक फकत तुमकडे एक उपकार मागता सगळ्यां कडेन गोंयकारां कडेन कार्ड जाणटा आमी आमचे सगळ्यांनी डिसायड केले ते भाशेन बायलांक जमीन विकची न्हू आनी हे ते चोर पळय आहाय राणे शिकवेरा लोको हे चोर आहाय ते मनसरात सगळ्यांक तांकां बांगलादेशाक गेले ते भाशेन कशें सगळ्यांक एकठांय जावन मोहित खरंगते फॉर हेरल्ड टीव्ही। गोंयच्या साहेबाची उक्तावणी वेळार सगळ्या धर्माचो लोक ताका मान दिवंक येतात। सेंट फ्रांसीस झेवियर सगळ्यांक एकठांयता सगळ्या भारताचो लोक शांतीन जियेतात ताका लागून गोंयांक धर्मीक एकवटाक लागून बरें नांव आसा। एक्सपोजिशनाचो वेळ हो धर्मीक एकवट वाडोवपाचो वेळ अशें सेंट फ्रांसीस झेवियराचे एक्सपोजिशनाचे समितीचो निमंत्रक पाद्री हेनरी फाल्काओन हेराल्ड टीव्हीक सांगलें।
The exposition of Saint Francis Xavier will be held from 21st November 2024 till 5th January 2025. Father Henry Falcao, convener of the exposition committee, told Herald TV that Saint Francis Xavier was a person who unites people. He also called on youth to proclaim the message of Christ. बागीवोन फ्रांसीस शावेरान सगळ्या मनशांक एकठांय केले आनी आयज पासूनय म्हाका दिसता बागीवोन फ्रांसीस शावेर आमच्या गोंयांत सगळ्या धर्माच्या मनशांक एकठांयता. एक्सपोजिशनाच्या वेळार सगळ्या धर्मांचो आमचो लोक आमच्या आदल्या गोंया येता बागीवोन फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक. ही खरेंच बरी घडणी आनी आमच्या गोंयांत आमी सगळे धर्माचे मनीस आमी भावपणान आमी जियोन आयल्या. इतलीं वर्सां जालीं आमच्या गोंयांत वेगळे वेगळे धर्माचे मनीस कांय बरे भाशेन आमी जियेता आनी एक्सपोजिशन आमकां हें अदीक वाडोवंक वा आमचें भावपण धर्मा मदें जें आसा जें वाडोवंक आमकां एक सोयेक जावंक जाय, न्हय आमचे मदें फुटी घालूंक. आनी ह्या पासत आमी सगळ्यांनी चोत्राय धरूंक जाय, शिडूक रावंक जाय. जेजू आमकां शिडकायता आमी सोरपा भाशेन आमी शिडूक जावंक जाय, पूण आमी सादेपणूय वापरूंक जाय. वी नीड टू बी वायज, वी नीड टू बी प्रुडंट. सगळ्यांनी हे भाशेन करचें आनी आमचें एक्सपोजिशन जेन्ना जायतो लोक येतलो भायलो आमच्या गोंयांत असलो घडबड धर्मांच्या नांवान तो आमी वाटावचो म्हण ही आमची विनंती. आनी ओंदूच्या एक्सपोजिशनाचो विशय वी आर मेसेंजर्स ऑफ द गूड न्यूज. उगडास कोत्ता आमकां आमी सगळीं बरे खबरेची परगटणारां, पूण कितें भाशेन उगडास करूंक सोदता आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक बागीवोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन अखंड भावार्थाचे आनी काळजीदार यादनीक मोटवाशी भावां भयणां आयज आमकांय पवित्र सभेक गरजेची. आनी ह्या पासत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या आवय बापायनी हाचेर जायतो भार घालचो. आमच्या गोंयांतूय यादनिकी जिविताक मोटवाशी जिविताक आपोवणी देंवत वेता. आमचो सगळ्यांचो तो हुस्को जावंक जाय आनी हें आमचें एक्सपोजिशन बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे देखीन जायतीं आमचीं तरणाटीं आमचीं भुरगीं यादनिकी जिविताक मोटवाशी जिविताक वेंग मारतलीं म्हूण हें म्हजें आवडे. आगरवाडा चोपडे नागरीक समितीन बुधवारा दीस आपयलेली चोमातीक भरपूर लोक आजीत जालोलो दिसलो. ही चोमातीन उलोवप केलोल्यांनी फाटल्या वर्सा 3.86 स्क्वेअर मित्रां जमनीचें रुपांतर केलें देखून तांणी टावन इन कंट्री प्लॅनिंग TCP खात्याची बरीच टिका केली. हो गांव 2.85 लाख स्क्वेअर मित्रां मोदें वचतालो. ताका 1.5 वर्सां मोदें 130 आनी 100% वाडोवपाची कितली गरज पडली हो व्हडलो प्रस्न केलो. TCP खात्याचो भाग 17(2) आनी 39A हाचो वापर करून चोपडे सारक्या गांवचो दुबाव येना थंय उदरगत फोसाण हाडपाचो वाव चलयला अशें एक्टिविस्ट स्वप्नील सलेकारान सांगलें. On Wednesday, Agrawada Chopdam residents, activists and Congress party members expressed anger and frustration on the TCP department converting 3.86 lakh square meters of land into settlement in 1 year. These land changes included shifting NDZs, orchard and natural cover to settlement areas, and nearly 2 lakhs SQMTS of land was classified as settlement by a single application submitted by Delhi-based real estate companies. हांगासर परत एकदा प्रश्न तोच घालता, आमचे खंय चुकले. आता जेन्ना तुम्ही कन्वर्ट कित्याक करता हो प्रश्न जेन्ना आमी घालता तेंच्या कडल्यान प्रति उत्तर म्हणून आमकां प्रश्न येता, जागे कोणी विकले विचारता काय ना. आता हो प्रश्न विचारलो काय हेजे उत्तर स्वाभाविक उत्तर कितें आहा, जागे आमीच विकले म्हणटाले न्हू. एकदा आमीच विकले म्हटले की आमी एक्सेप्ट केले आमची चूक, आता तुम्ही उभी राहा असो हिशोब न्हू तो. सरकारान हांगा कितें केला, आयच्या दिसाक शेत सुद्धा कोणी घेतले
जाल्यार तांकां कॉन्फिडन्स आहा हे सरकाराचो जो ब्रोकर बसलेलो आहा TCP डिपार्टमेंटान ताका जर चणे भिकणा उडयत जाल्यार तो बापायकूय विकपाक तयार आसतलो म्हणून पयर हेणी सांगला. कोण तो काँग्रेसीचो गिरीश चोडणकर तेणी उलोवन गेलो तो म्हणपाक विश्वजीत राणे हो आपल्या बापायचो न्हू तो खंयच्या पक्षाचो कितें जातलो काय म्हणून. तेजी उतरां प्रेस कॉन्फरन्साक तो उलोवन गेलो आणि सत्य परिस्थिती हो अमित बाब आहा काय गेलो ना दुसरो तांकां काँग्रेसीकूय वॉर्निंग इश्यू करपाक जाय. कित्याक जर विश्वजीत राण्याक आपले BJPच्या दुकानाचेर बसून जर धंदो चलना असो दिसलो न्हू तो परत उठतलो आनी काँग्रेसीन वयतलो. ताका आपलो धंदो कसो करपाक जाय तितलेच पडलेले आसता. सो काँग्रेसीकूय वॉर्निंग इश्यू करपाक जाय. ह्या धंद्याकाराक जर परत काँग्रेसीन घेतले जाल्यार काँग्रेसूय हांगासर गोंयांतल्यान ना नपट करपाचे हे आमी प्रण घेवतात. ह्या BJPच्या ब्रोकरांक आमचे उत्तर आता हे आसतले तुमी लँड यूज चेंज करनाका. दिल्लीचे कितले जाण गोंयांत शेत करपाक येता ते पळोवया न्हू काजी लावपाक आनी भट्टी घालून आमकां सूर काडून दिता ते पळोवया न्हू निरो बिरो हे करपाक येना हांगासर. तांकां हांगासर आपल्यो बिल्डिंग्यो बांदूंक जाय म्हणून येतात ते. तांकां 10 रुपयाचे 1000 रुपया कशे जातले धंदेकार. 1000 लोक आज चोपडे गांवांत रावतात आणि त्या 1000 लोकांक 2,80,000 84,000 स्क्वेअर मिटर जागो पयलीच सेटलमेंट आसा. सो आता आणि एडिशनल 3,86,000 स्क्वेअर मीटर कोणाक लागून कन्वर्ट केला. खंयच्या गोंयकाराक लागून कन्वर्ट केला किंवा खंयच्या चोपडेच्या मनशाक लागून हो कन्वर्ट केला म्हाका दिसता हे सरकारान पयलीं सांगपाक जाय. आज हे सरकार राईट फ्रॉम 16B मागीर 17(2) आणि जे आता 39A अमेंडमेंटाची हाडल्यात ते जागे विकपाक. जेन्ना झोनिंग प्लॅनाचो विशय आयलो आणि तेन्ना पेडणे तालुक्यांतले लोक सगळे एकठांय झाले इन्क्लुडिंग 2 आमदार आणि तांणी लोकांक आश्वासन दिले की आम्ही झोनिंग प्लॅन रद्द करतले. तुम्ही झोनिंग प्लॅन रद्द केलो पूण ही जी पळय टूल आसा तांची करप्शन टूल 17(2) आणि 39A हाचेर कोण उलयना. आज जर आम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार ते 3,80,000 स्क्वेअर मिटर हो कोणाचो कन्वर्ट केला. एक म्हाका दिसता जो कंपनी आसा ती इडन इन्व्हेस्टमेंट जाचो ओनर आसा किशोर कुमार. आता हो कोण किशोर कुमार बाबा. दुसरी कंपनी आसा ब्रह्म एग्रो टेरा प्रोजेक्ट्स प्रायव्हेट लिमिटेड जाणे 1,98,000 स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट केला आणि इडन इन्व्हेस्टमेंटान 1,92,000 जागो कन्वर्ट केला. आज हे गोंय राज्याचे सरकार भ्रष्ट जुमला पार्टीचे सरकार या प्रमोद सावंताचे सरकार आज गोंयची भाटां बेसां दोंगर जे आसा ते कन्वर्ट करपाक आज मुखार सरले. आमचे माजी सरपंच सरकाराची नोंदणी काल जितले निसंटन जाता ताचे खातीर मतदारां गुन्यांवकार आसात. कित्याक ती राज्याचे निसंटन कोत्तात तसल्या मनशांक विचून काडटात अशें बुधवारा दीस उदय भेंब्रेन गांधी जयंती निमित्तान सांगले. पक्ष सोडून दुसऱ्या पक्षान गेलेल्या आमदाराच्या घराचेर लोकांन फातर मारचे अशें ताणें फुडें सांगलें. उदय भेंब्रेच्या ह्या सांगण्या नागरिकांचें मत कितें तें जाणां हेराल्ड टीव्हीन 7 जाणां कडेन ते विशीं प्रस्न विचारले. ताणें उक्तायलेलीं मतां आयचे स्ट्रीट वॉयसीस कार्यावळींतल्यान मांडटा. What Uday Bembre spoke in that speech, particularly this comment, was just one line in a speech that was around 20 minutes long. In that speech he spoke about what is happening to Goa and how frustrated people are and looking at what is happening. And he also said he gave a very pessimistic note that Goa is doomed at this rate. What he was expressing is his frustration over what is happening to Goa, and that Goa that he and others during his time fought so hard for. So I do not take little meaning from his statement because I was there, I heard his speech live. It was his thoughts that we all think, we all talk. It was said to people who understand him, who understand his sentiments, and therefore we all
sympathized and we shared that pain and anguish that he expressed that he is going through. So this statement should not be taken literally. Bembre Bab is not is basically a non-violent person. He is not someone to instigate violence. Mr. Uday Bembre said the right thing. All those who have defected, people should come out and throw stones at them. Because this is a mockery of the vote that the citizens have put for them. Because when you stand on one ticket and you get elected on that particular ticket, it is your bound duty right to fight. You have to stay in opposition and fight even if you are not in majority. But jumping out and then changing your party lines just to safeguard, your seat, or you're getting a lot of money for whatever reason it is. This is actually a big crime. It's against the constitution. But at the end, what you can see, that people, after even seeing that, people have hatred inside them, but people are not coming out and fighting, saying that we voted for you and who told you to jump? You do not take people's consent when you're jumping. But when you come to ask for vote, you come to people's doorstep saying, please vote for me, please vote for this party. And then what do? You just jump. And it is a sad reality which is happening back to back. In 2019 it happened, after 2017 elections, and back again in this particular 2022 election. It's a shame that we see these elected representatives who do not have a spine, who are weak, and because people have voted for them in majority, they are not ready to stand and fight tooth and nail against the ruling party. And this is something that everyone should wake up. Citizens should wake up and fight for this. क्लासीन सांगाती शिकप्यान 7 वर्साचे पिरायेच्या चेडवाक मारले म्हणटात ते विशीं इस्कॉलाच्या कारभाऱ्यांनी कसलोच उपाय घेवंक ना देखून इस्कॉलाच्या कारभाऱ्या आड उपाय घेवचे म्हूण भुरग्याच्या आवय बापायन आनी थंय रावपी लोकांन कुंकोडे पुलीस स्टेशनार येवन मागणी केली. अशा वेळार थंयसर बरोच गोंदळ जालोलो पळोवंक मेळ्ळो. त्या चेडवाक मातूच ताचे तकलेर मार लागलो. ताका हेडमिस्ट्रेस, शिकोवपी आनी इस्कॉलांतल्या लागू जावप्यांनी ते विशीं आड नदर केली. हेडमिस्ट्रेस आनी शिकोवपींनी आड जाता तितले बेगीन उपाय घेवंक आनी ताका जाता तितले बेगीन नोकरेवेली काडची म्हूण मागणी केली. In a shocking incident reported at Veroda Kunkolim, a class 3 student of a private primary school was seriously injured after being allegedly beaten up by her classmate on 26 September. Shockingly, the school management did not take cognizance or provide first aid to the injured child. When the mother reached school to pick up her daughter, she was shocked to see her daughter lying on the floor in an unconscious state. The girl's mother said that her daughter was frothing and the school failed to contact an ambulance nor took her to a doctor. Further, when the parents tried to complain about the incident to the police, the Kunkolim police did not register an FIR but rather the case was noted as a complaint. The FIR was registered on 2nd October, when the situation escalated to a protest. म्हाका तेमी स्कुलान आपयल्लो ते फुटेज दाखोवपा लागून आनी हांवें पयलें थिंगा फुटेज ते एक खूब वेळ अशें दोळे घश्टून रडटाले आनीक दोळे म्हळ्यार ताका सांगोवंक कळनासलें अशें तकलेर हात धरताले ते पयलें तो दोळे पुसत आसलेले न्हिदताले रडटाले रडत आसले ते आनीक टिचर शिकयत आसलेली आनी मागीर कितें जालें ते स्कूल सुटपा टायमार तेणी मॅडमी आपोवन हाडलो आनी तेणी कितें केलें तेच्या भुरग्याच्यान उबो रावोंक जायनासलें उबो रावोन आसतना तेगेर भायली फुटेज आमकां खबर ना ते उबो रावन आसतना मागीर तेणी खंय कोणी एक पेरंट्सान जे भुरगे आसलेले ते एक पेरंट्स एकूच येयल्ले कोण भितर आमकां पेरंट्सांक गेटी भितर येवपाची हें ना परमिशन ना तेणी कितें केलें कॉल केलें आनीक हेची हेगे आवयक आपयलो तेन्ना हांव भायर आसलो तेणी कितें केलें बेगीन गाडी रस्त्यार दवरली आनी म्हाका सांगलें मातशी गाडी पार्क कर म्हणून भुरगीं आपल्याक बंद ना म्हणून आतां कितें जालां आमकां खबर ना मागीर तेगे हांवें गाडी सायडीन पार्क केली आनी हांव बी गेलो परमिशन घेवन ते गेटी आसा तेजे मातशें वचोन येत म्हणून आनी हांव भितर गेलो जाल्यार ते चेडूं हें उबो रावपा हितून आसलेलें तेणी घेयलें तेन्ना जायना तेगे पांय बी स्ट्रेट आसले ते गेले म्हळ्यार पांय फोल्ड करून आसलेले म्हळ्यार कांय तेगे हें एक्शन जाल्लेली हांवें मातशें उदक घालपाची ट्राय केली ताका
हांवें उदक घालपाची ट्राय केली, उदक गेलें ना तेणी. आनीक ते पयल्या मागीर फेस येवंक लागलो, उदक कोणाक गोडचुना गेलें ना तेणी. आनीक मागीर हांवें वेळ गेलो, म्हळ्यार कोणाक उदक बी मारता म्हणून, पूण तेका कांयच रिस्पॉन्स नासलो. उलो मारलो वो बी कांय नासलें तें. आनीक कितें जालें, तेणी त्या टायम कॉल केलें आपल्या रिलेटिवांक, मातशी गाडी हाड कोणी या म्हणून. तेका थिंगसान ह्यात पसून टायम जालो. टायम जालो म्हळ्यार ते बायकार आसलें न्हू, ते बायकार आसलेलें. तेणी कॉल केलें आपल्या हेका सोयऱ्यान. तेदो वचून टायम जालो, पूण आमी थिंगा आसलेले. मागीर ते टिचर सगळी पळयली आनी ती गेली थोडी. सप्लेश वो स्टेटमेंट बी तुगे पुलिसेन घेतला? ना ना मागीर घेतला तुगे घेतला ना. म्हणून की तेका रोडो न्ही, तेका कोणो न्ही म्हणून. जेन्ना क्लास टिचर, जेन्ना हेडमिस्ट्रेसाक कळ्ळें की बाबा ते भुरगें बऱ्या कंडिशनान ना आनी आमी तेका हेल्प ऑफर करपाक जाय, जाल्यार तेजी हेडमिस्ट्रेस क्लास टिचर म्हणटा तूं मामागेर येयला, तूं नाटक करता. असले सगळे एक 8 वर्साच्या भुरग्याक म्हटलं जे ऑलरेडी ब्रेनान तेका ब्लिडींग स्टार्ट जाल्ले बाय दॅट टायम. कोण इतले सगळे जाय सर, एक आवय आपल्या भुरग्याक, अनकॉन्शियस भुरग्याक, एक तकली उडयल्ले भुरग्याक घेवन थंय रावला. एक स्कुलाचो मॅनेजमेंटातलो एक मनीस जावं या कोण फॅकल्टी जावं, बस ड्रायव्हर, कंडक्टर त्या बसी स्कुलाचे कोण जावं, एकलो कोण फुडें येवन त्या भुरग्याक हेल्प करूंक ना. स्कुलान जे नेग्लिजन्स केला, टिचरींनी जे नेग्लिजन्स केला आनी हेंच्या हेडमिस्ट्रेसान जे नेग्लिजन्स केला, तेका लागून आयज ते भुरगे आपल्या लायफा खातीर खूब स्ट्रगल करता. आमी 26 सप्टेंबर आमी कंप्लेंट रेजिस्टर केला. हो आसा FIR कॉपी. हांवें पर्सनली हांवें म्हाज्या हजबंडान FIR कॉपी मागिल्ली 4 दीस पयले. आमकां कंप्लेन कॉपी दिवन धाडला, FIR कॉपी दिवना, कंप्लेन कॉपी दिवन धाडला. आनी आयज जेन्ना तांकां कळ्ळें की बाबा आख्खो बाळ्ळी, फातर्पा, कुंकळे जमा जाता पुलीस स्टेशनार, तेन्ना भियोन हेंच्यांनी एक FIR कॉपी रेडी केल्या आमच्या तोंडार मारपाक की पळय आमी आमचें काम करता. डेट हांगा आसा 2 तारीख आयचो डेट 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती दिसा हेंच्यांनी हें केला. इतले दीस पुलीस कितें करताली? 26 केले इतले दीस. सगळें हांगा इन्फॉर्मेशन आसा. हें तुमकां ऑफिशियली जाय जाल्यार हांव दिता. यू ऑल कॅन गो थ्रू दीस अँड लूक एट इट. इतले डिले कित्याक? जेन्ना आमी हांगा येवन विचारता पुलिसांक की खंय पावली इन्क्वायरी, आमची इन्क्वायरी चालू आसा. तुमी कॉमन पब्लिकाक पिशांक काडपाक बसला हांगा. एक 8 वर्साच्या भुरग्याच्या लायफाची काय व्हॅल्यू ना? गोवाचे ज्युरिस्डिक्शन, कॉन्स्टिट्यूशन कितें फेल जाला? क्वेश्चन मार्क पडला हांगा. आमकां जस्टीस जाय. आमकां ती प्रिन्सिपल मिसेस डॉरथी फर्नांडीस, क्लास टीचर मिसेस लजिमा फर्नांडीस एंड द होल स्कूल सिस्टमाचेर एक्शन घेतलें जाय म्हणल्यार जाय. त्या टिचरीक आनी हेडमिस्ट्रेसाक विथ इमिजिएट इफेक्ट टर्मिनेशन जाय म्हणल्यार जाय. 9 दिसांच्या नवरात्री उत्सवा खातीर पार्से, पेडणेच्या लोकांन आनी श्री दुर्गा इस्कॉलाच्या शिंप्यांनी दुर्गा देवीची सार्वजनीक मुर्तीक येवकार दिलो. शिंप्यांनी लेझी संगीताच्या तालार नाच करून हो येवकार दिलो. ऑक्टोबराची 3 ब्रेस्तारा दीस ताण नवरात्री सुरू जाता आनी सोडवारा दीस ऑक्टोबराची 12 सोंपता. हो 9 दिसांचो वायटाचेर बरेपणाचेर जोत कुणावपी आनी दुर्गा देवीच्या 9 रुपांक मिलाव लोक मान दिवपाचो उत्सव. भारतांत 7 जाग्यांचेर सोबत उमतात. आज दुर्गा उत्सवाचे मोठ्या थाटामाटान ह्या पार्शे गांवांत आज सुरवात जातली. आज 3 तारीख आज वाजत गाजत मूर्तीचे आगमन जाल्ले आसा. श्री दुर्गा हायस्कूल पार्शेचे सगळे विद्यार्थी आणि तांचे शिक्षक सगळ्यांनी येवन मिरवणुकीन आणि ग्रामस्थांनी सगळ्यांनी मेळून आज हे उत्सव मूर्तीचे हांगा वाजत गाजत आगमन जाल्लें आसा. आनी आता थोड्याच वेळार ताची स्थापना जातली. स्थापना जाल्या बरोबर भरगच्च अशे 9 दिसाचे कार्यक्रम आमी दवरल्यात आनी ह्या सगळ्या कार्यक्रमांक सगळ्या लोकांनी उपस्थित रावची. बरेपैकी दांडिया कार्यक्रम आसात, त्या शिवाय वेगवेगळे कार्यक्रम दवरले आमी भुरग्यां खातीर व्यासपीठ उपलब्ध जावचें म्हणून. रांगोळी स्पर्धा आसा, ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आसा, फुटबॉल टुर्नामेंट आसा, स्लो सायकलिंग सारकेले आसा आनी इतर कार्यक्रम आसा. सगळे इंटर वॉर्ड फुटबॉल टुर्नामेंट आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी घडोवन हाडल्या गांवचे हाचे खातीर आनी भुरग्यांक एक व्यासपीठ मेळचें म्हणून आनी सगळ्यांनी हाचो लाव घेवचो आनी ह्या उत्सवाच्या निमतान सगळ्यांक हांव शुभेच्छा. बुधवारा दीस जाल्लेल्या गोल्ड सिल्वर इंटर विलेज फुटबॉल टुर्नामेंटाच्या शेवटाच्या खेळान कुर्तोरी जिमखानान कुंकोडेच्या पोयतोमाडोच्या सांताक्रूज सोसायटी 8 टाय ब्रेकरा उदेशी 3-0 गोलांनी जैत सोडले. नावेली स्पोर्टिंग क्लबान घडोवन हाडलेलो हो खेळ नावेलीचे इगोजेच्या मैदानात जालो.
In the thrilling finals of gold-silver rolling inter-village football tournament, both teams played attacking football, entertaining more than 5,000 spectators who had gathered to watch. Daulat Desai and Van Peeves of Santa Cruz Society, along with Ray Dias and Anselm Fernandez of Kurtorim Gymkhana, missed scoring opportunities during regular time. In the ensuing tiebreaker, Freddy Hilario, Ray Dias and Gilbert Fernandez successfully found the target for Kurtorim Gymkhana, while Santa Cruz Society failed to convert any of their chances. हांगा जमिल्ल्यांक मागीर म्हाका नमस्कार. किरीत भाशेन ह्या 43rd गोल्ड एंड सिल्वर रोलिंग ट्रॉफीक हे पळोवंक आमी सगळे आयज हाजीर जाल्या. नावेली स्पोर्टिंग क्लब आनी आयोजीत केल्लो हो खेरीत भाशेन फुटबॉलाचो खेळ उमेद हाडटा. आमच्या गोंयान खेळ एके भाशेन फुटबॉल हाचो स्पिरीट जिवो दवरता. नावेली स्पोर्टिंग क्लब आमकां खेरीत भाशेन हांव शाबासकी दिता. खरेंच म्हणल्यार हांव पयले सुवातेर आभार मानता नावेली स्पोर्टिंग क्लब. फाटल्या 43 वर्सांक तो गोल्ड सिल्वर रोलिंग टोर्नामेंट घडून हाडटा आनी हो टोर्नामेंट इतलो फामाद न्हय फकत गोंयांत न्हय फकत आमच्या भारतांत पूण आख्या संवसारांत. जर तर तुवें गुगल घायलें आनीक गोल्ड सिल्वर रोलिंग ट्रॉफी म्हणून घायलें जाल्यार ताबडतोब तुका हो टोर्नामेंट दिश्टी पडटा. ही एक अभिमानाची गजाल. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. Inacio for Herald TV. सारसोरा स्पोर्ट्स क्लबान घडून हाडलेल्या मार्कोस मास्कारेन्स मेमोरियल फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळांत मांद्रेच्या डन स्पोर्ट्स क्लबान वार्का स्पोर्ट्स क्लबा आड 3-0 गोलान जैत सोडली. बुधवारा दीस चिचोणे मैदानात जाल्लेल्या हे खेळांत डन स्पोर्ट्स क्लब आच्या सितू ब्रिटोन 2 गोल मारले आनी तिसरो गोल सानमेश राहुलान मारलो. मायसन ब्रिटोक मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार फावो जालो. Inacio for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.